म्हजें नांव अमिता सगूण बाणावले नागडे। आमी न्ही पयलीं म्हणजे 2003तल्यान फुगडे हांगा एक पणजेचे आशिल्ली डेअरी, आमची डेअरी दुधाची मिल आसा तेतून फुगडी स्पर्धा आयोजीत केल्ली पुणेच्यान। तेन्ना आमी सगळ्यांनी मेळून आमची सुगंधा नागडे म्हणून म्हजी माय आशिल्ली तिणें आमकां येवन सांगलें आनी आमी ती फुगड्याची एक ग्रूप केलो तयार, सगळे लोकांक एक करून। पयलींची बायलां आमची सगळी आशिल्ली आनी तो ग्रूप आमी एक करून 10 जाणांचो ग्रूप तयार केलो। तेन्ना स्टार्टींग आमची फुगडी आनी आमी इतली फुगडी बरी घातली आनी म्हजी माय चुलत माय आशिल्ली एक ती येणी खूब बरी घालताली, तिणें ती म्हाका शिकयली आनी आमी दोगांनी मेळोन आमकां तो पयलो प्रायज मेळ्ळो। आनी तेन्ना आमची सुरवात जी फुगड्याक जाली ती आमी होम्यान म्हणजे खुबशे फुगड्यांक आमी फुडें सरली। मागीर आमचे पळोवन पळोवन ल्हान भुरग्यांचो जो ग्रूप आशिल्लो आनी तो ग्रूप हांवें तयार केलो आनी आज ती भुरगीं फुगडी घालतात फुडें सरून। आनी दुसरी गोष्ट हे बायलांक लागून हालीं पयर म्हाजो हेंच्यांनी भोवमान केलो हांगा, सुप्रिया आनी आमची साधना भाभी दोगांनी मेळून म्हाजो हांगसर भोवमान केलो आनी हेंकाच लागून म्हाका आयज लोककले खातीर परीक्षक म्हणून हांव सगळ्या ऑल गोवाभर भोंवत आसा आनी तेजो म्हाका मान सन्मानूय मेळटा अख्खे गोंयभर। आनी हालींच म्हाजी दूरदर्शनाचेर इंटरव्यू बी जाल्या म्हणजे लोक कलाकार म्हणून। आनी हेच लोकां खातीर आनी आतांय बी आमचे सगळे आमच्या बायलां खातीरूय बी हांव फुगड्या खातीर जर तांकां कसले गरज आसत फुगड्याची जाल्यार हांव सदांच आसतलें तेंचे बरोबर। मागीर धालो, लग्नाच्यो होवयो हे खातीरूय बी म्हाका लोक आपोवन व्हरता, लग्ना खातीर जावं धालांचेर म्हाका सगळें खबर आसा। आनी ते धालो म्हाका चंद्रिका हळर्णकर हिणें शिकयल्ली आसा आनी तिका लागून ह्यो धालो म्हणजे धालाचे पयलीं म्हाका चडशें कांय खबर नाशिल्लें, लग्नाच्यो होवयो हांव पयलीं सुद्दां नाशिल्लें आनी तिणें शिकयल्लें म्हाका। आनी तेजेर आतां आमचे लोक कलाकार म्हणून हांव सगळ्या गोंयभर परीक्षक म्हणून करपा खातीर वयता। म्हजें नांव सुप्रिया बांदास वांयगणकर, खोर्ले चांदणी पिरण बार्देश गोवा। ही आमची चाची म्हणून जाव ती शेजान बाणावली नागरेली ती अमिता, तिणें आमकां फुड्यांक सगळ्यांक फुडें काडली। इवन तिणें आतां पळय हांगा वयताले आमी काणकोण लोक कसो वतालो जाणा, थंय व्हेली आमकां आपल्या आवडुसा देवाक व्हेली आनी मुर्डेश्वर व्हेली आमकां सगळ्या ठिकाणी सगळ्या भोंवली आमी। एका दिसाक आमी 4 प्रायजां घेतलेली। मग पयर चाची वांगडा आमी फुगड्यांक वचनासली केन्ना, चाचीन म्हाका खूब फावटी फुगड्यांक व्हेला, काणकोणच्या पत्तन फुगड्यांक व्हेला आनी आमी बरी प्रायजां घेतल्या आनी बरें हें केलां। तिका हांव केन्नाच हें करिना, खंय मेवली काय मना पासून हें करता। ही सुद्दां म्हाजी खूब फ्रेंड कशी चाची म्हणटा आमी तिका, सगळीं जाणां चाची म्हणटा। आनी म्हाजी ल्हान दोगांय चेडवां आसलेलीं आनी हांगासर न्हू मारुच्या देवळान धालो खेळटा आनी ते धालांक न्ही म्हाजी इच्छा जाताली, म्हाका चाची बरोबर वचपाक फुड्यांक खूब इच्छा जाताली म्हाजी, म्हाका खूब आवडटालें। हांव ल्हानपणा पासून फुगड्यो गावपाक खेळपाक खूब आवड म्हाका सगळ्यां बरोबर वचपाची। आनी हांव हेंकां पळयत रावतालीं न्हेसोन वयतालीं तेन्ना म्हाका केन्ना वचोंक मेळटलें काय हेंच्या वांगडा फुगड्यांक। चाचीक एक दीस कळ्ळें कितें तर हांवें मेस्तावड्यार बरी फुगडी घातलेली म्हणून आनी चाचीन म्हाका खुबशे फावटी म्हाका आपयलें, नीता तूं यो आमच्या वांगडा फुगडी घालपाक, तूं बरें हुशार आसाय, तूं यो। पण हांव कितें करतलें, म्हाजी 2 ल्हान भुरगीं आसलेलीं, 2 वर्साचें एक चेडूं आसलेलें आनी 3.5 वर्साचें एकटें चेडूं आसलेलें। तांकां दवरून हांव प्रोग्राम करूं शकनासलेलें। पण हांव तेजें गीत म्हणटा पळय तें हांव तोंडांतल्या तोंडान म्हाज्या आसतालें आनी म्हाका भितूंतल्यान खूब रडोंक येतालें। धालांकय येयनासलेलें हांव, कित्याक हांव दोगा भुरग्यांनी घेवन धालांक कशें येतालें, रात जाताली। चाचीन एक दीस म्हाका म्हटलें, आगो तूं फुगड्यांक येयना तें येयना निदान धालांक तरी यो मुगो एक दीस तरी रातीक। तेन्ना हांवें निश्चय असो केलो कितें तर आयज हांव जरी वचोंक ना न्हू जाल्यार चाचीच्या ग्रुपान हांव म्हाज्या दोगांतले एकटे तरी चेडवाक धाडटलें अशें म्हणून चिल्लेलें। आनी आयज म्हाजें चेडूं 14वी शिकता आनी आयज तें चेडूं जेन्ना चाचीन जो फुगडेचो ग्रूप केलो फुडें काडलो, भुरग्यांक फुडें काडली, सगळ्या बायलांक ती फुडें काडली आनी ही बायलां जी स्टेजीर वचोन जी उलयनासलेलीं, भुरगीं अशीं फुडें वचोन कडकडटालीं उलोवपाक, त्या भुरग्यांनी चाचीन डॅरिंग केलें, चल गो तूं भियो नाका, सरा फुडें अशें म्हणून बायलांनी फुडें काडली तिणी, धाकट्या भुरग्यांनी फुडें काडली आनी हो तेंचो पयलींचो ग्रूप आसलेलो। आनी आतां म्हाज्या चेडवान स्वता चेडवांचो ग्रूप आसा, तेतून हेड आसा गौतमी नाईक आनी त्या गौतमी नायकान धाकट्या भुरग्यांचो एक ग्रूप केला आनी तो आतां चाची बरोबर चाची तांकां सपोर्ट करता आनी चाचीचो सपोर्ट आसलो म्हणून ते आयज ते खुबश्या गांवांनी वचोन आपल्या फुगडेचो प्रोग्राम करून जिखोन येतात। थँक्यू।